दुकराक कितलोय न्हावयलो आनी बरे सुवातेचेर दवरलो तर तो रेबडानूच वेतलो, कारण रेबडान रावप ताका बरें दिसता. मोगळ बाबणानो, मानेशे विशीं आमी पळयलेंच आसलें की तो दुश्ट आनी एकदम वायट मनीस जावन आसलो. त्या उपरांत आमकां आमोन राजा दिश्टी पडटा आनी वोही राजा खूब वायट जावन आसलो. ताणें आपणाच्या वडिलांच्या पावलांचेर पावल दवरून चलूंक सुरवात केल्ली आसली. ताणें देवाक केदींच मानून घेवंक नासलो, म्हणून देवान ताका सोडलेलो आसलो. दुसरें राजाचें पुस्तक 21 आविसर आनी 23 ओळ आमी पळोवया. आमोनाच्या दुश्टपणाक लागून देशांत उचांबळ जावंक पावलेली आसली. मोगळ बाबणानो, आयज आमच्याय देशांत अशीच तरेची उचांबळाय आमकां दिश्टी पडून येता. हे कित्याक लागून एक मनीस वायट करता आनी सगळे मनीस उचांबळ जावंक पावता. उपरांत जुदाच्या व्हड आनी बऱ्या राजा विशीं आमकां म्हायती मेळटा. जोवाश हो एक बरो राजा जावन आसलो आनी ताच्या काळार जायते बरें घडलेलें आसलें. मग इश्टांनो, देवान आपणाचें उतर आयज आमकां कित्याक दिलां हें केन्ना तुवें चिंतून पळयल्लें आसा? तें आमकां बेश्टेंच दिवंक ना. देवाच्या उतरा उद्देशीं आमी बरे जावचे, आमच्या जिवितांत आसलेल्यो वायट घडण्यो पयस जावच्यो आनी आमी देवाच्या उतरान वाडचे, आमचें आत्मीक जिवीत वाडचें. जें कितें पवित्र पुस्तकान आसा ताचो अनुभव आमी घेवचो आनी आमचें बरें जिवीत आमी करचें. त्यात पासत देवान तें आमकां दिल्लें आसा. आमी एका कानान आयकून दुसऱ्या कानान देवाचें उतर सोडून दिवचें न्हय. राजांचें दुश्टपण आनी तांचें काम आमी फाटल्या काळेवनी पळयल्लेंच आसा आनी देवाक राग हाडिसारकें तांणी आपणाचें जिवीत केल्लें आसलें. त्याच काळार देवाचें आसणें त्या मंदिरांतल्यान पयस जाल्लें आसलें. देवाची मोहिमा त्या मंदिरांत नासली. मोगळ बाबणानो, ज्या सुवातेर देवाची मोहिमा ना त्या सुवातेर व्हड उचांबळ जावंक पावता. जेन्ना मनुश्याचो पूत ताच्या मरणा उपरांत राजा जालो तेन्ना जुदाच्या राज्यांत कांयच बरेंपण नासलें. तांचें जिवीत एकदम बिगडोन गेल्लें आसलें. ह्या तांच्या पुतान 8 वर्सांचो आसतना राज्य करूंक सुरवात केल्ली आसली. ताणें त्या सुवातेर 31 वर्सां राज्य केल्लें आसलें आनी सोलोमोना उपरांत जे बरे राजा जावन गेले तांच्या पैकी तो एक जावन आसलो. ताच्या काळांत देशाक सुदारच्या पासत बरीच गरज आसली. ताजो शिकयणार मंत्री मुखेल यादनीक हिजकिया जावन आसलो. हिजकियाक लागून जोशियाक बरोच फायदो जावंक पावलेलो आसलो, कारण हिजकिया हो देवाच्या उतरा प्रमाणें चलणारो देवाचो यादनीक जावन आसलो आनी असल्या मनशाचो सांगात जोशियाक फावो जाल्लो आसलो. आयज आमच्या सदांच्या जिवितांत आमकां वेगवेगळे निर्णय घेवचे पडटात. तर सगळेच निर्णय आमी घेवंक शकनात, तर आमकां दुसऱ्याची गरज जायच पडटा. पूण असल्या वेळार आमी कोणाचो आदार घेता हें म्हत्वाचें जावन आसा. जर आमी क्रिस्ती बावर्ती आसात आनी आमकां लग्ना संबंदी निर्णय घेवंक जाय तर आमी आमच्या सरभोंवतणी आसलेल्या ओन बावर्त्यांचो निर्णय घेवंक शकनात. वो आमच्या ओन बावर्ती भाव भयणांचोय आमी
निर्णय घेवंक शकनात. आमी आमच्या सोयऱ्यांचें आयकूंक शकनात, कारण ते तांकां जाय त्या प्रमाणे निर्णय दितले. आमी देवाच्या मनशाचोच निर्णय घेवंक जाय. देवाच्या मनशाचें आमी आयकूंक जाय. देवाचे नदरेन जें कितें बरें तेंच आमी करूंक जाय. आनी ज्या प्रमाणे देव आमकां सांगता त्या प्रमाणे आमी करूंक जाय. जायत्या जाणांच्या जिवितांत अशें येता की ते आपणाचे चुकी उद्देशी देवाक गुन्यांवकारी करतात. खूद ते निर्णय घेतात आनी आपणाच्या येवजणे प्रमाणे सगळें करतात. पूण उपरांत तांच्या जिवितांत दूख येता तेन्ना ते देवाक गुन्यांवकारी करतात. अशें करून मनीस व्हड पातकान पडटा. मोगा बाबणानो, खरेंच आयज देवाच्या चाकरान जें कितें ह्या स्वातीचें सांगलां तें सोच जावन आसा. देवाच्या चाकराचो सल्लो घेवंकूच जाय. तो आमच्या फायद्याक पडटलो, कारण ते तुमकां देवाचे खुशे प्रमाणे आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे शिकोवंक शकतात. पूण असल्या वेळार आमचो पूर्ण भावार्थ देवाचेरूच आसूंक जाय. तर ह्या सुवातेचेर आमी पळयता की जोशियाक देवाच्या चाकराचो सांगात फावो जाल्लो आसलो. दुसऱ्या राजाचें पुस्तक 22 आविसूर आनी पयली ओळ आतां आमी पळोवया. मोगा बाबणानो, ल्हान भुरगो राजा जावचें एकूच कारण आसलें, आनी तें कारण म्हणजे ताच्या वडिलांक जिवंत मारलेले आसले. तांच्या दुश्टपणाक लागून देवान तांकां ह्या संवसारांतले काडून उडयल्ले आसले. दुसऱ्या राजाचें पुस्तक 22 आविसूर आनी दुसरी ओळ. आतां जुदाचेर आयलोलें संकट पयस जाल्लें आसलें. त्या देशाचेर परत सुर्याचो उजवाड पडलेलो आसलो. जोशियान बरें राज्य करूंक सुरवात केल्ली आसली. दाविदा उपरांत आनी सोलोमनाच्या उपरांत हें व्हड काम जोशियान केल्लें आसलें. मोगा बाबणानो, म्हाका दिसता तुमच्या सोबांनी अशी उठावणी येवंक जाय. आमचें जिवीत देवाच्या उतरान वाडूंक जाय. आयज भावार्थ्यांच्या सोबांनीच व्हड राजकारण घडोवन आयलेलें आमकां पळोवंक मेळटा. तांच्या भितर एका मनाचें कोणूच ना. सगळे आपणाचे जाणवायेन चलत आसात. देवाची भिरांत कोणाकूच ना. अशेंच आमकां तांकां पळयल्यार दिसती पडटा. प्रकाशनेच्या पुस्तकांत ज्यो 7 सोबा आसात तांचीं चित्रां जर आमी आमच्या दोळ्या मुखार दवरलीं तर आयची सोबा कशी आसा हें आमकां दिसून येता. आयज संवसाराचो सोडवणदार आमच्या बरोबर आसा देखून आमी संवसाराच्या लोकां परस ग्रेस्त जावन आसात. पूण आयज आमी आमच्या सोडवणदाराक आमच्या काळजांतल्यान भायर दवरलेलो आसा. जर आमी ताका आमच्या मुखार पळयलो तर ताका आमी वळखूंक शकचे नात अशेंच चित्र आमच्या दोळ्या मुखार आसा. कारण आमची आनी ताजी खरेपणी केदींच वळख जावना अशेंच आमकां दिसतलें. आमच्या जिवितांतल्यान जर आमी जेजूक भायर दवरलो तर आमचें जिवीत एक रिकामी आयदना सारकें जावंक पावतलें. आमकां दिसता आमी ग्रेस्त जावन आसात, पूण पवित्र पुस्तक आमकां सांगता की क्रिस्ताची खरी वळख जर आमकां जावंक ना तर आमी एकदम भिकारी जावन आसा. आमच्या काळजांतल्यान पातकाची घाण आमी ताच्या आदारान आजुनूय पयस करूंक ना. म्हणून आमी गरीबसाणेन आनी दोयडीरपणान देवाच्या मुखार येतात. खरें म्हणल्यार आमी सगळ्याहून ग्रेस्त जावन आसा. जें थारण संवसाराच्या लोकांक मेळूंक ना तें आमकां मेळलेलें आसा. आमची क्रिस्ती सोबा संवसारी जाल्ली आसा देखून आयज सोबांनी लोकांक
देवाचे आसणे दिसती पडना. त्या सुवातेचे ते एकठांय जातात, मनशाचे नदर घालतात आनी परत आपणाच्या घरान वेतात. खरेंच मोकळा भावपणानो, दोनया जेजू क्रिस्ताचो जर व्हड मोग आमच्या काळजांनी ना, तर त्या सोबेन वचून कांयच फायदो ना. आमी दोंगी जावंक पावतले. दोंगेपणान आमी त्या सुवातेचेर वचून देवाची भोक्ती करून येतात अशें आमचें जिवीत जातलें. पूण आमच्या जिवितांत क्रिस्त दिश्टी पडचो ना. क्रिस्त आमच्या जिवितांत आसूंक जाय, कारण आमी खरे क्रिस्ती जावन आसात, खरे भावार्थी जावन आसात. भावार्थ्यांक क्रिस्ताची गरज आसा. जेन्ना लोक बेबदे जाले, पोजडपणान जेवपाक लागले, खून करूंक लागले, तेन्ना देवाच्या मनशान जॉन वेस्ली आनी रस्त्यांनी देवाचें उतर लोकांक सांगूंक सुरवात केली. देवाचें उतर आयज सगळ्या लोकां पासत जावन आसा. सुरवेक ताका जायतो विरोध जालो, लोकांनी ताका त्रास केलो, पूण उपरांत लोकांचें पातकी जिवीत तांच्या दोळ्या मुखार दिसूंक लागलें. लोकांनी आपणाच्यो वायट संवयो पयस केल्यो. लोक जिवंत आनी खऱ्या देवाकडेन येवंक लागले. ह्या जॉन वेस्लीन आनी ताच्या भावान चार्ल्स वेस्ली हाणें इंग्लंडाक देवाचो बरोच वावर केल्लो आसलो. मनशाक तांणी जिविताची वाट दाखयल्ली आसली. तांणी जें काम त्या सुवातेचें केलें ताका मेथोडिस्ट चळवळ अशें म्हणटात. आयज आमच्या देशाक आनी आमच्या सोबेक अशे तरेच्या चळवळीची गरज आसा. आयज आमकां देवाची गरज आसा, देवाच्या मोगाची गरज आसा. आमच्या देशांत जर आमी पळयलें तर सगळेच कडेन देंवचारपण आनी गाडयेपण करता ते लोक आमकां दिश्टी पडटात. सिनेमांनी आयज कितें मेळटा हें कोण पळयना. नाका तसलीं पुस्तकां छापतात आनी संवसाराची वाट लायतात. सोरो पिवन लोक बेबदे जातात. पोजडपणान आमचें सगळ्यांचें जिवीत बुडोवन गेल्लें आसा. पातकान आमी बुडोवन गेल्ले आसा. ह्या देशाक खऱ्या आनी जिवंत देवाची आयज गरज आसा. लोकांचें जिवीत निटायेर हाडच्याक फकत दोनया जेजू क्रिस्ताच्या रोगता वरवींच आयज ह्या देशाक तारण फावो जावंक शकता. ना तर ह्या देशांतल्या लोकांचें खूब वायट आमच्या दोळ्या मुखार आमच्यांनी पळोवंक जावचें ना. मोगाळ बाबणानो, खरेंच सगळे लोक अळशिकेन आनी रेबडान लोळटात. तांकां दिसता हें जिवीत म्हणून देवान केल्ल्या मोगाचें हेंच फळ जावन आसा. देवाचो आशिर्वाद सोडून ते पयस केल्ले आसा. सैतानाची ताणें खुशी केल्ली आसा. दुकरां खाता त्या प्रमाणे आयज मनशाचें जिवीत जाल्लें आसा. मनीस दुकरां खातात तें खाण खावन जियोंक पळयता. मोगाळ भावणानो, खरेंच जर अशी परिस्थिती आमची जाली तर आयज ह्या संवसारांत आमचो कितें उपेग? दुकराक कितलोय नावयलो आनी बरे सुवातेचेर दवरलो तर तो रेबडानूच वेतलो. कारण रेबडान रावप ताका बरें दिसता. जर मनशान आपणाची वायट कर्तुबां सोडलीं नात तर ताजें जिवीत त्या रेबडा सारकेंच जावन आसा. बरे सुवातेचेर तो केदींच रावंक शकचो ना. त्याच पासत आमी वायट संवय सोडूंक जाय. देवाच्या आसण्या मुखार आमी सदांच येवंक जाय. देवाचें उतर आमी वाचूंक जाय. देवाचो मोग आमी घेवंक जाय. क्रिस्ता शिवाय तुका मोग दिणारो आनी कोणूच ना, कारण ताणें तुज्या पासत जीव दिल्लो आसा. मोगाळ बाबणानो, आमचें राजकारणी लोकांक जर आयज आमी पळयले तर कंटाळो येता. संवसारान जर उच्चांबळ घडोवन येता तर त्याच लोकां वरवीं, कारण ताणें पळजेक उचांबळ केल्ली आसा.
पोरजेची ते कशे सेवा करतात ते तुमीच पळया. पूण तांचें अंतस्करण कोण बदलूंक शकतलो? जर ते दोनया जेजू क्रिस्ता कडेन आयले आनी तांच्यांनी नवें जिवीत घेतलें, तर आयज हो देश खूब उत्तम आनी बरो जावंक पावतलो. दोनया जेजूच्या पवित्र रोगतान आमची पातकां नाटक जातात. आमी बरे मनीस जावंक पावतात आनी क्रिस्ता वरवीं नव्यान जल्माचो हो हक्क देवान आमकां फावो केल्लो आसा. आयज संवसाराक शांती ना, समाधानान कोणूच ना. सगळे जाण दुखान आनी त्रासान आसात. म्हणून मोगा बाबणो, आयज संवसाराच्या सगळ्या लोकां मेरेन हें देवाचें उतर पावूंकूच जाय. ही देवाची बरी खबर तांकां मेळूंकूच जाय. जर आमचे राजकारणी लोक क्रिस्ता वरवीं नवें जिवीत जिवंक लागले, तर आयज आमच्या राज्यांत शांती आनी समाधान उत्पन्न जावंक पावतलें. संवसाराच्या मनशाचें जिवीतूच बदलून वतलें. ह्या वेळार जर दोनी जेजू क्रिस्त आपणाच्या उतरा वरवीं तुज्या लागीं उलयता आनी जोरी तुवें आजुनूय ताका आपलो सोडवणदार म्हूण मानून घेवंक ना, तर ह्याच वेळार तुज्यान आपलें जिवीत ताका सांगून बदलूंक जाता. दुसऱ्या राजाचें पुस्तक 22 आविसर आनी 3 आनी 4 वळ आमी पळोवया. दुसरी गजाल जोशियान केली ती म्हणजे ताणें मंदीर सारकें केलें. जेन्ना जोशिया राजा जालो तेन्ना मंदिराची एकदम वायट दशा जावन आसली. तें मोडलेलें आसलें. मंदीर एक बेश्टें सादें घर कशें जावन आसलें. तातूंत देवाचें आसणें नासलें. देवाची महिमा नासली. 5वी आनी 6वी वळ ताणें मंदीर सारकें करूंक लोकांक धाडलें आनी तें सारकें जालें. आयज आमी त्या मंदिरा कडेन पळोवप न्हय, तर ह्या आमच्या मंदिरा कडेन आमी पळोवंक जाय. आमच्या कुडीच्या मंदिरा कडेन आमी पळोवंक जाय. कारण हें पवित्र आत्म्याचें मंदीर जावन आसा. तें आमी बोसटावंक जायना. तें आमी राजकारणांत घालूंक जायना. तातूंत आमी कांय दवरूंक जायना. तें पवित्र आनी बरें आसूंक जाय. ह्या मंदिरा कडेन पळोवन दोनया जेजू क्रिस्ताची गोवायकी संवसाराच्या लोकांक मेळूंक जाय. संवसाराचे लोक ह्या मंदिराक पळोवन दोनया जेजू क्रिस्ता कडेन येवंक पावूंक जाय. तर मोगा बाबणानो, दोनया जेजू क्रिस्तान जो मोग केलो तो मोग खूब व्हड जावन आसलो. ताका लागता तसलो आनीक मोग ना. आवय आपल्या भुरग्याचो मोग करूंक शकना. बापूय आपल्या भुरग्याचो मोग करूंक शकना. न्ही म्हूण भुरगीं आपल्या आवय बापायचो मोग करूंक शकना. तितलो मोग ताणें तुजो आनी म्हजो केलो. आमी बरे आसले म्हणून ताणें हो मोग केलो? ना. तर आमचें तारण जावचें, आमकां पातका पासून सुटका मेळची, ह्याच पासत ताणें हें सगलें केलें. दुसऱ्या राजाचें पुस्तक 22 आविसर आनी 8वी वळ. ह्या वेळार देवाच्या उतरा कडेन ते परत आयलेले आसले आनी देवान तांकां आदार केल्लो आसलो. जाणें देवाचो कायदो व आज्ञा पाळूंक नासल्यो, तांच्या जिवितांत फकत दूख आनी त्रास आयलोले आसले. पूण तांणी देवाच्या उतराक मान दिवन त्या प्रमाणे केलें. असल्यांक देवाचो आशिर्वाद फावो जाल्लो आसलो. मोगा बाबणानो, देवाचें उतर आमच्या पासत आतयार जावन आसा. तें आतोड्या सारकें जावन आसा आनी उज्या सारकें जावन आसा. तें एक जेवणा सारकें जावन आसा. तें भुकेल्याक जेवण, तानेल्याक उदक. खरेंच आयज जो कोण देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता तांकां देवाचो भरपूर आशिर्वाद फावो जाता. तर मोगा बाबणानो, आयज ही देवाचीं उतरां तुका आयकूंक मेवलीं. हांव जाणा, ही देवाचीं उतरां आयकून तुका समाधान मेवलें जायत. आयज शांती तुका मेवली जायत. पूण तुका कसलो फायदो जालो हें चीट बरोवन तूं म्हाका कळोवपाक विसरूं नाका.
जर तुजी कसलीय मागणी आसा आयजूच चिडबोरे आनी म्हाका कळय. तर मोगा भावंडां, ही कार्यावळ हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळींत आमी परत मेळुया.